हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. फुडल्या म्हयन्यान इलेक्शनां आनी ह्या इलेक्शनाक खुबशे कॅन्डिडेट आसा. आमी पळयला श्रीपाद नायक 5 फावटी निवडून येयल्लो कॅन्डिडेट आसा. 6व्या फावटी आतां तो उबो रावला. एक्चुअली म्हाज्या हिसपान जाल्यार तेणी रावंक जाय नासलेलें. तेणी बरो एक यंग कॅन्डिडेटाक चान्स दिवपाक जाय आसलो आनी ताका गायड करपाक जाय आसलो. पूण डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिले. कितें आपापले स्वताचे विचार. राजकारणी सुद्दां आयज खूब स्वार्थी जाल्लेले आसा सारके. कळ्ळें तुका. कोणाक आमच्या ह्या मातृभुमीचो गोंयच्या मातयेचो मोग ना. कळ्ळें तुका. सो म्हाजें म्हणणें, वोट करतना विचार करा आमी कोणाक वोट करपाक जाय आनी कित्याक वोट करपाक जाय तो. कित्याक आयज परिस्थिती गोंयांत खूब वायट आहा सारकी. कितें आनी आमी जे एक्टिविस्ट उलयतात, झगडटात, कितें ते माणकुलें गोंय वाचोवपाक झगडटात, आमची शेतां रानां बिनां. सो 5 वर्सांचो एक चान्स मेळटा न्हू, कितें तो चान्स वगडाव नाका. ओके. सो फुडले 10-15 दीस जे आहात ते आमी तुमकां गायड करीत रावतले आनी आमी तुमकां सांगतले की गोंयान ह्या राजकारण्यांनी कितें केलें, कशी गोंयची पाड घातली, कशे बिल्डर लॉबीक सपोर्ट केलो, कसो कसिनो लॉबीक सपोर्ट केलो, कसो कोल लॉबीक सपोर्ट केलो. ओके. सो फुडल्या 10-15 दिसांक आमी तुमकां जे आमचे विचार म्हणटले तेचेर तुमी विचार करा आनी आमी तुमकां वोट करपाक आदार दितले, सपोर्ट करतले. कळ्ळें तुका. आनी तुमकां सांगतले आमी कसल्या मनशाक वोट करपाक जावो तो. आमी हेका करा तेका करा बीन म्हणटा ते आमकां रायट ना. म्हाका कोणेच रायट दिवंक ना की तूं हेका वोट कर तेका वोट कर म्हणून सांगपाक. पूण आमी तुमकां जाणीव करून दितले की गेल्या 5 वर्सांत कितें जालें आनी कितें ना तें, आनी कितें जावपाक जाय आसलेलें तें. कळ्ळें तुका. सो आमचे विचार तुमकां 8-8 दिसांनी नाल्यार 3-3, 4-4 दिसांनी अशें मेळटले आनी तेचेर तुमी विचार करपाचो की कोणाक वोट दिवपाचो आनी कोणाक न दिवपाचो तो. ओके. हेचेर आमी 5 फावटी निवडून येयल्लो भाऊचेय तुमकां भाऊचेरूय आमी उलयतले आनी भाऊन कितें करूंक जाय आसलें आनी कितें नाका आसलें तेंय सांगतले. देव बरें करूं.